पेंड्यान खयचे खयचे विषय घेवपाक आयल्यान आनी कितें थारलें एकंदर? नमस्कार. आयज मी मनसून आमच्या पेंड्यान आयज आमचे सगळे आमचे सरपंच तसेच मेंबर्स सगळे आणि गव्हर्मेंटचे सगळे ऑथराइज्ड आमच्या डेप्युटी कलेक्टर आयज हजर नासलो. तशेंच आयज आमच्या मामलेदार आसलो, बी डी ओ आसलो, तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट, आमच्या फायर डिपार्टमेंट, तशेंच आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, PWRD, PWD, आमच्या हायवे डिपार्टमेंट, तशेंच आमच्या हेल्थ सगळे आमचे आयज ऑफिसर सगळे हांगासर, ट्राफीक तेचे सगळे जाण आयज हांगा हजर रावले. कित्याक आयज प्री मॉन्सून एवरी टायम हांव ही मिटींग सगळे पब्लिकांक लागून आमी रेडी रावतात. कित्याक आयज फाल्यां पावस येयलो जाल्यार आमच्या जे पेडण्यान म्हणजे आमच्या लोकांक खंयसर हे त्रास जावंक जायना. ताका लागून जे पळय आयज लायटीचे प्रॉब्लम्स सगळ्या मेंबरांनी सरपंचांनी ते ऑलरेडी जे आमचो इंजिनियर ही ताका सगळे तेंच्यांनी आपल्या खंयसर गांवांनी लायटी पेटना खंयसर खांबे घालूंक जाय, खंयची झाडां आमची लायटीचेर आहा, हे सगळे ताका आयज सांगलेले आसा. आनी जाता तितले बेगीन पावसा पयलीं हे सगळे प्रॉब्लम सॉल्व करतले. तशेंच हांवें उदकाचे प्रॉब्लम आमच्या पेडण्यान ऑलमोस्ट सगळे म्हाका दिसता 99% कोणाचेच हांगासर प्रॉब्लम नासले. आनी उदकाचे आमी ऑलरेडी हे प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले आसा. कित्याक जे पळय आयज प्लांट आमचो न्यू प्लांट आयज 15 ML, तशेंच पयलीं आमचो 15 ML आनी घाल्लो आनी आयज आमकां 30 ML आयज पेडण्याक लागून उदकाचो प्लांट आसा. तो ताका लागून आयज आमकां हो आमचो डायनेमीक CM हेणी आमकां बऱ्यान बरें हे प्रोजेक्ट उदकाचे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्ले. त्या टायमार आमचो निलेश काब्राल हो PWD मिनिस्टर आसलो, तेणी खूब बरी इनिशिएटीव घेतली आनी तेणी जाता इतले बरें आपण स्वता येवन हांगासर सर्वे करून तेणी आपूण खुबशे धडपड करून जाता इतले फास्ट हे प्रॉब्लम तेणी आमचे उदकाचे सॉल्व करून दिल्ले. जे आयज सदांच हांव म्हणटालो कितें आमच्या पेडण्यान उदकाचे खूब प्रॉब्लम आसले. म्हाका दिसता ना म्हटल्यार 75% तरी आमच्या लोकांक उदक मेळनासलें. लोकांक 4-4, 5-5 दीस 8-8 दीस उदक लोकांक मेळनासलें. अक्षरशा लोक टँकरांनी उदक तशें हांवें सप्लाय केल्लें त्या टायमार, तशेंच टँकरांनी उदक लोकांक तेन्ना यूज जाता. पूण आयज हे पयले प्रॉब्लम हांवें सॉल्व करून दिल्ले आसा. तशेंच आयज पेडण्यान खुबशे प्रॉब्लम आसले उदकाचे आनी तशेंच स्ट्रीट लायटीचे. जे कितलींशींच वर्सां जालीं स्ट्रीट लायटी हांगासर खंयसरूच नासलेले. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट ते आयज स्ट्रीट लायटी ना म्हटल्यार आमचे म्हाका दिसता 5000 न्यू पोल आख्ख्या पेडण्यान खंयसर न्यू स्ट्रीट लायट्स सगळे हेका ना 1000 पोल्स आयज आमच्या आख्ख्या पेडण्यांक लागून न्यू स्ट्रीट लायट हे दिल्ली आसा. आनी तशींच कामां आसतलीं. तशेंच आमच्या लोकांनी खुबशे आमचे हेल्थवायजूय लोकांनी ते सांगले. तशेंच आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आयज लोकांक चडशे गवे रेडे सगळे लोकांचे येवन हे आमचे शेतां नश्ट करतात. ताका लागूनय खूब हे जाले. तेजे प्रॉब्लम आमी जाता इतले फास्ट तेय बी सॉल्व करून दिवपाचे आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमच्या ते मिनिस्टर आमचे MLA अधिकार मेळून हे प्रॉब्लम जाता इतले फास्ट हे प्रॉब्लम सॉल्व करपाचे. तशेंच हे खुबश्यो जे पळय आयज मॉन्सून आमच्या लोकांक आमच्या जे पळय कितें फुडें त्रास जावचे ना पावसाक, ते आमी जाता इतले पयले आमी सगळे प्रॉब्लम हे सॉल्व करून दिताले. आनी जाता इतले फास्ट आतां चडशे आमच्या पेडण्यान हॉट मिक्स चालू आसा. जाता इतले फास्ट आमच्या स्ट्रीट आमच्या इंटिरियर रोड सगळे भितरले. तशेंच आमचे आतां चडशे आमच्या हायवेचे खुबशे आतां ऑलरेडी आमचो हायवे ऑलरेडी आमचें काम काबार जाल्लें आसा. खुबशे काम पेंडींग उरलेले आसा. ते पेंडींग कामाक लागून फाल्यां ऑलरेडी ते सगळे डिपार्टमेंटाक आपोवन तेंकां घेवन सगळे जे मेंबरांक कोणाक लागता तेंकां घेवन हायवेच फूल सर्वे करपाचो. आनी जाता इतले फास्ट ते हायवेचे बी प्रॉब्लम ते सॉल्व करून दितलो. अशीच कामां आसतले पेडण्यान जे पळय कोणाकूच आमच्या पेडण्यान लोकांक खंयसरूच त्रास जावंक दिवचे ना. जे आयज आमची टीम आसा जी सरपंच मेंबर सगळे आख्ख्या गांवची आख्ख्या पेडण्याची सगळे आमचे सरपंच आनी मेंबर्स आयज सगळे आमच्या वांगडा BJP सरकारा वांगडा तशेंच तेंच्यांनी काम करचें
जे आयज हांवें तेंकां ऑलरेडी सगळ्या मेंबरांक तशेंच आमच्या जे गोवमेंट ऑथरायज सगळ्यांक हांवें आयज वॉर्निंग दिल्ली आसा. खंयसरूच लोकांचे खंयसरूच कामां पेंडींग दवरचीं न्हू. कोणाच्या घराचेर खंयचीं झाडां आसात तीं झाडां एज फास्ट तेंच्यांनी कट करचीं पावसा पयलीं. तशेंच आमच्या खंयसर लायटीचेर झाडां आसात तीं बी एज फास्ट कट करपाची. आनी जाता इतले फास्ट आमी सगळ्यांक बरें बरें काम पेंड्यान तुमच्या मेंबर आनी सरपंच हे करून दाखयतले आनी लोकांक खंयसरूच त्रास जावन दिवचे ना.